देखून आज आईच्या शुभ वर्तमानात आम्ही ऐकूया जेजू देवाळ शुद्ध करता म्हणून वयर बरला ऐका लुका सवंजला वसवर 19 आणि वळ 40 आणि 5 तावन 40 आणि 8 पर्यंत वयर कितें बरला जेजू देवाळ शुद्ध करता. जेजू देवाळ शुद्ध करता, जेजू मंदिर शुद्ध करता. उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो. ते व्यापार करनासलेल्या कितें जातालें देवाळा भितर? आतां कितें जाता? आतां कितें जाता? हांवें सांगतना तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें जे दुसऱ्या वचपांत आयकतना गोड गोड तोंडांत मागीर घरा गेल्या वेळार ओय कोडू कोडू पोटांत ती कोर्सान मागीर सोसूंक जायनासतना मागीर थोड्यांक हें गोड गोड उतार आयकूंक नाका. जेजू देवाळ शुद्ध करता पूण त्याच देवाळा विशयी मागीर आयकुया वास आतां जेजू थंयसर कितें करतले? ते व्यापार करनासलेल्या व्यापार करनासलेले भायर धांवडावन ताणें म्हळें. आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता? आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता? व्यापार चलता. सांतांक मुखार दवर, सैबिनी मुखार दवर, आनी कोणाक मुखार दवर, ते डब्बे मुखार दवर न्हू. यात्री क्षेत्र पूण क्षेत्र म्हणून थंय डब्बे मुखार दवर न्हू. कित्याक ताका देव येयला आतां परतून कुंभ जाल्ल्याक इंदल्ल्याक परतून देवून दवरला सगळें वर्स थंयसर गोंयांत. सो मन चिंतून पळया जेजू जशें आपण हाडूंक गे तांकां थंय दवरल्या वरवीं लोक हारी हारीन येतलो, ट्युरिजम वाडटलें आनी तांचें बिजनेस वाडटलें. रेस्टॉरंटांनी बिजनेस, बारांत बिजनेस, वायन शॉपांत बिजनेस, खंय परत तांची हें आसात रावंक वेवस्था आसा कितें म्हणटा तें होम स्टे या तांची कितें कॉटेजस. सारकें चिंतून पळया बाव म्हयना हाज्या फाटल्यान आसा कितें? बिजनेस. ह्या सर कितें म्हणटात संभ्रमाच्या आचरणाच्या फाटल्यान आसा बिजनेस. कितें जातलें देवळांत? ते व्यापार करनासलेल्यांक व्यापार करनासलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें. जेजून भायर धांवडयले. आज जेजू आयलो जाल्यार कितें करता आसलो? विज्ञता भियेनाकात विज्ञतालो. खाली पडतना मागीर समजतालें सगळ्यांकी. आज कित्याक हें कोरोना उपरांत हें लॉकडावन जाल्ल्या उपरांत कित्याक सगळ्यांनी हें इगर्जे भितर जावं दी हें कित्याक लोक खाली जाला उणो जाला? आजकाल कित्याक युवा जन मागण्यांत तांकां अभिरूच ना, आसक्ती ना, कितें म्हणटात तांकां भूक ना, ताण ना. इगर्जे भायर कितें जावं दी पळया सांतेन कितलोय लोक आसता. इगर्जे भायर जावं दी सोडती कितलोय लोक आसता. इगर्जे भायर एलार्म घाला जायते लोक आसता. भितर कित्याक ना? रेस्पेराक भितर कितलो लोक आसता. तस्सो काजर असो संभ्रम त्या हॉलांत कितलो लोक आसता. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे भाव भयणीनो. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे.